822, page number 11. 822, page number 11. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सभे आसूं. बाबा भयणीनो, आमच्या घरांत मोलाच्यो वस्तू आसतात त्यो आमी मेळत उडयना, त्यो बरे भाशेन सांबाळटा आनी खंयसरूय साडप म्हूण बँक लॉकरांत पर्यंत दवरता. जेजूच्या काळार लोक आपली गिरेस्ताय शेतांत लिपोवन दवरताली. सर्गेचें राज शेतांत लिपयलेल्या एका खेऱ्या परी. जेजू हे वेपारी वरवीं सर्गेचें राज एका खेऱ्याक सर पडटा आनी आमचें मन काळीज ताचेर लावन तें आपणावन आपयता. तर आमी सगळ्यांनी सर्गेचो तेवो जोडून घेवन आमचें ध्यान मन ताचेर घालप आनी एक दीस सर्गेच्या राजाची भागीदारां जावन ह्या मिसा भेटेंतल्यान आमकां कृपा मागूं. आनी आमी ह्या संवसारांचे म्हणटच आमकां ह्या संवसारांची वस्तूची आस जाता आनी त्यो आपणावूंक आमी कितेंय करूंक तयार आसा. दुसऱ्याक फटोवन लागून दुसऱ्याचे उच्च नांवाक म्हणून आनी हे भाशेन हे वस्तूक आमचेच करून खऱ्या तेऱ्याक म्हणजे जेजून आमी पयसा. हेच आमचे सगळे जायते फावटी घडटा आनी घडना. खरो तेवो जेजून आमच्या जिवितांतलो आमी आपणाचे स्वातेर ताका आमी मनशाक दवरना आनी संवसारांतले गिरेस्तायेक करून आमी तेच आमचे तेवे हीच आमची व्हडली गिरेस्ताय म्हणून ताकाच आमी घडये चिकटून रावता. आनी भाशेन देवाचेर आनी भावभयणीचेर समाजकी आनी गुन्यांवळी करूंक पावता. रस्त्याचकी खावतीकायेन देवा मुखार पडटून घेवन ताचे आमी वंशले मागया. हांव पत्की सोड वेदार देवा आनी तुमकां बाबा कळिनो म्हजो तुज्या सर्व सांगता. मनान चिंतून तोंडार उच्चार वायट आदारून आनी मोरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासो बागेवून सांगपाक मागे सोगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा कळिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्तांवान देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर परवेदार देव आमची कापणूक करून आनी आमची पातकां वचून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं.
देवान आमच्या सगळे दाखवलेल्या सगळ्या बरेपणा खातीर देवाचे तुसर बाकारनी वयमान लावून आमी करूया. तशेंच आयच्या दिसा संतान आंध्रान एम्बर झेवियर हो भुरगो आपले धर्माचे पयले वर्स समजता आनी रुबन फेर्नांडीस हो भुरगो आपलो वाडदीस मनयता. तो वाडदीस मनयतले पासतूय आमी मागया ताका बरी भलायकी देवाचो आशिर्वाद तांचेर आनी तांच्या सगळ्या घरच्यांचेर. आयज आमी परब समरता आनी जोगी आनी आना जी जाण आसा शाबाय शाबाय जेजूची. आनीक आयज चड करून आमच्या निर्वाचनी आमची निर्वचीन आमी शाबाय शाबायचो दीस मानयता आनी शाबाय शाबाय पासत आमी मानया. आमच्या घरांत जी आसा इतलो भाव पळयता त्या लागीं जायना, पूण आमी तांची बेपरवा करची न्हय, तांकां टिकोवन करचें न्हय. तांकां आमी मोग दिवया. मोग जेजून आपल्या वडिलांक दिलो, जो मोग आंकवार मारीन आपल्या वडिलांक दिलो. तेच भाशेन आमी होच मोग तांच्या आमच्या शाबाय शाबायक आमी दिवन तांकां आमी सदांच खूब मोलाची मनशां म्हूण वळखून घेवया आनी सगळ्या शाबाय शाबायचेर आशिर्वाद मागून ताका बरी भलायकी मागुया आनी संपून गेल्याक ताका सासणाची सबस्ताय देवाच्या राज्यान आमी मागुया. देवा, तुजेर पातये केल्यान तूं सांबाळटाय. तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना.
अदीक तुजी काकूट आमकां दाखय आनी आतां आसतना आमचें काळीज सदांकाळ तपतल्या जिणेचेर दवरच्या सोंपतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करून तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सगळ्यांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी ग्रहण दवरता सासणांच्या सासणांत. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचून त्या दिसांनी गिबियोन दोंगरार सोबेस्पोर सालोमान रातचो सपनान दिश्टी पडलो आनी देवान म्हणलें, म्हजे कडचें तुका कितें जाय तें माग. आनी सालोमान म्हणलें, सोबेस्पोरा म्हज्या देवा, दावीद म्हज्या बापायचे स्वातेक तुज्या सेवकाक तुवें राजा केलाय, पूण हांव अजून एक भुरगो आनी म्हजें जिवीत कशें चलोवचें तेंच हांव नकळो. तुवें वेंचून काडलोली पोरची मोदें तुजो सेवक जियेता. मेजूंक लेखूंक जायना तितली बोड ही पोरसां. वायट बरें ते विवेकान भरपूर पोरचेची नीट करून तुज्या सेवकाक जागृत गिन्यानाचो तोर. ना जाल्यार एदी मोडली तुजी पोरचेक कोण चलयतलो? सालोमान असले मागणे केले म्हूण सोबेस्पोराक चड मानले आनी देखूनच सोबेस्पोरान म्हणलें, तुवें इतलेंच मागलें आनी न्हय तुका लांब आव, ना म्हूण गिरेस्ताय, ना म्हूण तुज्या दुस्मानाचो प्राण, पूण तुका एक जागृत गिन्यान मागलें देखून तुवें मागलाय तितलें हांवें तुका दिता. आजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना तसलें जागृत आनी हुशार मन हांव तुका दिता. त्या भायर तुवें मागूंक नाय तेंय बी दितलो. म्हणजे खंयच्या राजाक त्या आदी मेळूंक ना तितली गिरेस्ताय आनी महिमा हांव तुका दितलो. देवाचें उतोरें. जबाब, तुजे सुमतीचो सोबेस्पोरा हांव कितलो मोग करता. जबाब, तुजे सुमतीचो सोबेस्पोरा हांव कितलो मोग करता. तुजे उतर मारचें म्हणल्यार म्हजो दायजाचो वांटो, अशें हांवें म्हणलें सोबेस्पोरा. संवसारांतल्या रुपया बाबरा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवें शिकयली समोर. जबाब, तुजे समोतीचो सोबेस्पोरा हांव कितलो मोग करता. पूण तुज्या चाकराक वासयलाय ते प्रमाणें तुज्या मोगान म्हाका बसय आनी भीर दी. कोणवालाय म्हाका वागोय आनी म्हजो जीव वाचतलो, कित्याक तुजे सुमतीची आसा म्हजो संतोश. जबाब, तुजे सुमतीचो सोबेस्पोरा हांव कितलो मोग करता. कित्याक ओकून दिल्ले भांगरा परस तुज्या आज्ञांचो हांव चड मोग करता. पळय, तुज्या कायद्या प्रमाणें हांव चलतां. सगळे तरेचे फोडकिरे चालीचो म्हाका काटाळो येता. जबाब, तुजे सुमतीचो सोबेस्पोरा हांव कितलो मोग करता. खरेंच विचित्र तुवें घाल्ले कायदे देखून हांव ते मानून घेता. उगडापे जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशांक समजणी मेळटा. जबाब, तुजे सुमतीचो सोबेस्पोरा हांव कितलो मोग करता. भाग्यवान पावलो रोमकारान बरयलेलें चिटी वेरें वाचन. बाबा भयणीनो,
जी कोण ताचो मोग करता आनी ज्या कोणाक ताणें आपली येवजणी परमणी आपयल्या तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांचे बऱ्याक वापरता हें आमी जाणा कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्या तांणी आपल्या पुताचो उपकार घेवन आनी असो तो सपाट भावा भयणी म्हणलो मालवडो जावन तांकां ताणें आदींच वेंचल्या ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें वेंचल्या तांकां ताणें आपोवणें केला आपुल्याक तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशीच मोहिमेमून केल्या देवाचें उतर हें उद्गाराक समजून रावया बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दर्या हांव तुका दिलवासता कित्याक सोर्गीच्या राजाचे कूड तुवें ल्हानाक उक्ते केले तुमचे सगळे आसूं माते बापर कोडे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हणी स्वर्गीचे राज शेतान लिपुलेल्या एका केग्या पडी कोण एका मनशाक तो मेळटा तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं खुशाल जावन येता आनी आपणा कडेन आसा तितलेय विकता आनी ते शेत आपूण विकते घेता तेच भाशेन सर्गेचे राज नाजूक मोतयां सोदून भोंवतल्या एका बेकाऱ्या सारकी एक उंचा मोलाचे मोती ताका मेळटूच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेय विकता आनी ते मोती आपूण विकते घेता जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ही Makani tuka Krista. मोगाच्या बाबा कडेन अशी एक काणी आसा एका दिसाक एक भिकारी सदांचे भाशेन भीक मागूंक भोंवूंक भायर सरलो आनी भोंवता भोंवता ताका वाटेर एक सोबीत गाडी घेवन राजा येता तो पळयलो हो राजा आपणाक कितें तरी भिक्षा घालतलो आनी आपणाक कितें तरी आदार जातलो अशें म्हणून राजा लागीं पावता पावता ताणें आपलें हात भायर काडलें आपल्याक भिक्षे कितें घाल म्हणून आनी तेन्ना राजा ताका म्हणलें तुज्या राजा तुज्यान कितें दिवं येता आनी आयकून पळय तो सगळोच घुस्पलो हांव भीक मागता आनी हे भिकाऱ्या लागीं राजाक दिवपाक कितें आसा अशें तो चिंतून पडलो आनी ताणें काडून पळय ताचे लागीं तांदूळ आसले पोतयान थोडेशे तांदूळ आसले हातूंतलो एक गोटो काडून ताणें पळय राजाच्या हातान घालो आनी राजा आपल्या वाटेन गेलो आनी तो भिकारी आपल्या वाटेन गेलो रातच्या वेळार जेन्ना ताणें हे तांदळाचे बॅग उगडले तेन्ना पळय तातूंत ताका एक भांगराचो कोणो मेळ्ळो आनी हो भांगराचो कोणो पळोवन तो चिंतून पडलो हांवें दिलोलो तो भांगराचो कोणो होच जावंक जाय आनी तो पळय रडूंक लागलो
हांवें तर म्हणजे सगळे लागीं आसतले ते इतले तांदूळ दिवले जाल्यार इतले सबड म्हाका राजा कडल्यान म्हाका मेळटले आसले. पूण म्हज्या फुडके नशिबान हांवें सगळे म्हाका दवरले आनी वयलो असो कोणो हांवें राजाक दिलो तो आतां म्हाका म्हज्या बॅगान मेळटा. हो राजा म्हणल्यार जावन आसलो देव जो त्या राजाच्या रुपान ह्या भिकाऱ्याक मेळून हाडलो. बाबा भयणो, ही काणी आजच्या दिसाचे देवाच्या उतराचेर नियाळ करून आमकां उपेगाक पडटा. आजच्या पयल्या वाचपान सोलोमन बादशाह जेन्ना दाविदाच्या फाटल्यान देवान ताका राजा केलो तेन्ना तो तरणाटो कसो आसलो, भुरगोच. आनी देव ताका दिश्टी पडून म्हणलें, सोलोमन तुका जाय तेन्ना म्हज्या लागीं माग आनी हांव तें तुका दितलो. आनी सोलोमन चिंतून पडलो कितें मागचें. आनी देवान ताका सांगलें, तुका क्रेस्ताय जाय क्रेस्ताय माग, दुस्मनाचो प्राण काडलो जाय प्राण काडलो माग, तुका कितें जाय तें माग. आनी सोलोमन बारीकसाणेन चिंतल्या उपरांत ताणें म्हणलें, सायबा म्हाका एक हुशार इंडियन दी. तुवें हे दिवळी वर्सां म्हज्या हातांत घातल्या ते पोरचेक चलोवपाक म्हाका गिन्यान जाय, म्हाका जाणवाय जाय तुजी. तुका जाय ते भाशेन हे पोरचेक चलोवपाक म्हाका आनी कांयच नाका, म्हाका फकत तुजी जाणवाय दी. आनी हे मागणें आयकून देव पळय सोलोमन सगळें हुशार जालो आनी न्हय ताका फकत हुशार गिन्यान दिलें, पूण खंयच्याच राजाक दिवंक ना तितली गिरेस्तकाय आनी दुसऱ्यो हेर सामान वस्तू. मोगाच्या भाव भयणो, आमकां तो देवान जालो जाल्यार तुका कितें जाय तें माग काय म्हणल्यार आमी कितें म्हणटले आसल्या उपरांत म्हाका सायबा वागार दी, म्हाका सायबा सर्वीस दी, म्हाका हें दी, म्हाका तें दी. हीच न्हय आमची मागणी, दिसपट्टी मागणी आमी करतात ती. म्हाका बरी भलायकी दी, म्हाका गिरेस्तकाय दी, म्हज्या भुरग्यांक शिकून बऱ्या भुरगें दी, म्हज्या मदीं बरी नोकरी दी. असलीच संवसारांतल्यो वस्तू आयज चडश्यो आमी मागतात. पूण देवाचें राज म्हणल्यार ताची खुशी सोदून काडपाक आनी ती मागपाक आमी जाय ती चुकता. तर हांगासर पयले सुवातेर सोलोमन बादशाह ताच्या जिवितांत प्रायोरिटी पयली वस्त पयल्या जाग्यार दवरपाक जावन आसतली देवाची खुशी सोदून काडपाक. देवाची खुशी कितें? ताचे खुशे प्रमाणे हांव ल्हानपणकी चलयतलो आनीक देवाक जाय ते भाशेन हांव हे भटजेक देवाचे उपकार करतलो. भाग्योन पावलो दुसरे वाचपाक आपल्या चिटीन म्हणटा, आमी देवाची मोगाची विचून काडलेली वर्सां म्हणटच देवान आमकां आपणायल्या आनी आपणावन आमकां दायजी केल्या. म्हणटच आमकां जोड्यातल्या देवान करीत आपोवणी दिला आनी आपोवणी क्रिस्ताक आपणाव आनी ताका वर करून. आनी हो की खरो देव आमकां दिवचे खातीर देवान आमकां विचून काडला. आमकां हो देव जेजू क्रिस्त फावो जावचे खातीर. आनी शिव वर्तमानांत जेजू ही वपारी घालून आमचे मुखार ह्या देवाची राजाची खबर दवरता. तुका म्हणे खबर आसतली आदल्या काळार पयशे आसताले, कॉइन्स नोट्स आसनासले, नोट्स देवाच्या नाका आसा. आनी लोक कितें म्हणटालो गिरेस्तकाय ताच्या लागीं आसा तेन्ना बॅगूय नासले, बॅगान घालून व्हरतलो म्हणल्यार. आनी जेन्ना जायत्या काळार जायती झुजां जातालीं तेन्ना हे झुजूंक येताले ते सैनीक जावं चोर पयले ताचे हेतून टार्गेट जावन आसतली गिरेस्तकाय जे लोकां लागीं आसतली घरांत दवरतली ती आपणावपाक. आनी हे खातीर लोक कितें करतालो ती गिरेस्तकाय काडून शेतांत आपल्याच्या खणटालो रातचे वेळार वचून कोणाकूच वोमान आसतना. आनी सगळी गिरेस्तकाय भांगर रुपी आनी मोलाच्यो वस्तू एका आंड्यांत घालून तो आंडो पुरो शेतांत दवरतले. हे भाशेन थंय चोर केन्नाच पावचे नासले. आनी अशें घडटालें की
त्याचे पावटी इग्रेस काय पुरून दवरल्या ती काडपाक त्याचे पावटी दोन्ही पावना आसलो आणि जेन्ना इग्रेस काय दिवसांनी पडलेली आसताली ते शेत त्या सायपार पावटी कोणाचे ताब्यात पडटाले ताचो ताईजी येवन ते शेत उपरांतपणे कांय वर्सांनी कुसतालो आणि कुसत आसतना त्याचे पावटी भितर आवाज येतालो आणि हांगासर ताका गमताले की ते तरी रिपोर्ट दवरना म्हणटच तो कितें करतालो तो त्या वखदार तेवो काळी नासलो तो वचून घरा वचून आपल्या लागीं आसा थोपले विकून ते शेत कोणा लागीं तर आसा ते कोणाच्या नांवार ते आपल्याक करपाक दोबरादान फारीक करतालो आनी ते शेत आपल्याच्या नांवार करपाक ताच्या लागीं मागतालो आनी ते डिक्टे घेतले उपरांतूच ती सुवात फोडतालो आनी तो आंडो तो देव्याचो आपल्याच्या ताब्यांत करतालो एक चोरी न्हय आसली कित्याक ताणें कायद्यान तें शेत घेतलें कित्याक तातूंत ताचे लागीं पयशे दिल्यार ताच्यो दोबरादान आनी तिबरादान पासून तो तेवो भितर आसतालो तो ताका मेळपाक खातीर म्हणटच तो तेवो हे भाशेन आपणायतालो हे भाशेन म्हणटा जेजू स्वर्गीचे राज बाबा वडिलो देवाचे राज आमचे मदें आसा देवाचे राज कोण देवाचे राज जेजूच्यो बंद्यो करतात ती देवाचे जिवीत जियेतात ती देवाडे बंद्यो करून आपले क्रिस्त जिवीत फुडें व्हरतात ती आनी देवाच्या राजाची भुरगीं केन्नाच संवसारांतल्या वस्तूंची आशा दवरून जिया पूण आपल्या लागीं देवान दिलेली साणवाय म्हणजे देवाची खुशी करपाची साणवाय वापरून सदांच स्वर्गीचे देवे आपणावपाक संवसारांतल्यो वस्तू देवाक जाय ते भाशेन वापरता पूण आपणाचे नदर स्वर्गीच्या वस्तूंचेर दवरून ह्या संवसारांत जियेता आनी हे खातीर जेजू देव्याक आपणायतलो क्रिस्ती भावार्थी संवसारांतल्या देव्यान झगडना दुसऱ्याच्यो वस्तू आपल्याच्या ताब्यांत करपाक झुजोना दुसऱ्याच्या शेतांतल्यान भाटांतल्यान उदक घेता ते हाडावन दुसऱ्याचे घर गोड अशें करून दिना दुसऱ्याच्या पोरसांत आपल्याची दुसऱ्याची झाडांची पानां आसात ती आपल्याच्या ओर्तांत आयल्यार ती कातर म्हूण झगडना पूण तो ह्यो वस्तू वापरता आसतना कोणाकूच अपमान करिनासतना कोणाकूच दुखयनासतना तो वापरता आनी खरो तेवो जेजू आपणायता तर बाबा पयलो हो तेवो सायक्या जाणांनी आपणायलो आनी आमकां ताची खबर पवित्र पुस्तकांतूच मेळटा आमकां ती समाधीचे वस्तुरेची खबर मेळटा जंयसर ती पातकी जिवीत जियेताली आनी जेन्ना एका दोनपारच्या वेळार ती उदक हाडून घालुली तेन्ना जेजू तेवो तिका रावतालो ते पाणीच्या कांठार आनी तिच्या जिविताक तिका सांगल्या उपरांत ती वेता आनी लोकांक सांगता जे सुमयाक जे मेसियास आमची खबर करतले तो म्हाका मेळ्ळो ताणें म्हजें सगळें जिवीत सांगलां आनी ताका आपणावून तिणें आपल्याचें जिवीत बदललें नवसरलें आनी नवी वस्तुरी ती जाली तोच जाकेव जो दोन वस्तूदार आसलो आनी जायतो दोन घेवन आपूण ग्रेस जाल्लो जेन्ना जेजू एका दिसा तांगेर जेवणाक गेलो तेन्ना ताणें सगळे मजार उबो रावन म्हणलें आतांचे आतां आमी कोणाक फटयलो जाल्यार हांव 4 फावटी म्हजी ग्रेसकाय बदलून दिता कित्याक म्हणलें काय ताणें कित्याक ताचे मुखार सोरी करूंक जाय नासली दुसरी ग्रेसकाय आसली आनी ती म्हणल्यार जेजू आसलो आनी जेजू आपल्याक मेळ्ळो तेव्हा आपल्याक मेळ्ळो तो म्हणून तो इतलो खुशाल जालो की ताणें आपलें जिवीत बदललें सगळी ग्रेसकाय ताणें वाटून दिली नागयलेली फटयलेली ती आनी जेजू आपल्याच्या जिवितांत भितर घेतला तोच भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर जो स्पेन देशांत एका पारसीत जियेतालो खुशालकाचें जिवीत व्हरतालो त्याच जेजू तेव्याक आपणायल्या उपरांत तो तेबो घेवन आमच्या गोंयांत आयलो आनी गोंयच्या लोकांक परगटलो आनी जायत्या जाणांक ताणें हो तेबो दिवन जायत्या जाणांक ताणें जेजूचे वाटेर ग्रेस केली
आदिवासी बाबा भयणीनो, जेजून आपणा थंयच संवसारांतल्या गिरेस्तांक कसलेंच मोल लावन ताणी आमकां दाखयलें. म्हणटच आमी ह्या संवसारांत कितलो काळ रावतले, कितलो काळ पासून ह्यो वस्तू ज्यो आमचे लागीं आसात जावं दुसऱ्या लागीं आसात त्यो आमच्यो करपाक आयज आमी झगडटा, एकामेकांक वायट उतरां दिता वा एकामेकाचेर घराणी घालता आनी ते नडत जाल्यार आमी जिवी पासून मारूंक तयार आसा. हें आमच्या लागीं कित्याक घडटा काय? कित्याक आयज आमकां ह्या खऱ्या देव्याचें भुरगेचे मोल आमकां कळून आमी कितल्याच वर्सांचे क्रिस्तांव, पूण आमी जायते फावटी नांवाची क्रिस्तांव, आमी घोडये आयताराची क्रिस्तांव. हाजे पासून आयज आमचे मदीं सगळीं झुजां मारत घेतात. कित्याक संवसारांतल्या देव्याची आमकां चड आस उरत जाल्या आनी खरो देव आमी जेजू विसरता. म्हणटच जेजू आयज आमच्या लागीं कितें मागता? आमच्या लागीं कितें जाल्यार सोडूंक मागता आपणावचे खातीर. त्या भिकाऱ्याक फकत इल्लोसो गोठो दिलो आनी त्या गोठ्यार स्वातंत्र्य दिलोसो भांगराचो गोठो मेळ्ळो. जरी तर ताणें सगळेंच दिलो न्ही, तांदूळ दिलो न्ही, जाल्यार ताची ग्रेस्त आसतली आसली. हेच भाशेन जायते फावटी आमी जेजूच्या देवे खातीर आमच्या लागीं नाटकायपण, बेसारमाय, गिरेस्ताय, दुसऱ्याचेर घराणी करप, झगडी करप, दुसऱ्याची संवस्थाय पिड्यार करप ही आपल्या खातीर सोडूंक मागतात आनी आपणावपाक मागतात. तेन्नाच की हो खरो देव जेजू आमच्या जिवितांत भितर सरतलो आनी आमी मनसर ताचो पाठलाग करतल्या आनी हो स्वर्गाचो देव बडे घोडटीन सर्गीच्या वैभवान आमकां भोगूंक मेळटलो. तर तुमी म्हजे गोवार हो वधूच्या वर्साचो रुडीक वर्साचो विशय मनान धरून आमी सगळे स्वातेर आनी सगळे वेळार बरे करण्याचे, बरे क्रिस्ती जिविताचे साक्षीदार गोवाय आमी जावया. स्वर्गार चडलो, सुरपूर्वी दारा देवा बाबाच्या उजव्याक बसता, थंयच्यान जिव्यान मेलेल्यांची मुसवी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे मावसणे, कुडीचे जिवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, देवान सोरो मामाक सांगलें तुका जाय ती माग आनी हांव त्यो तुका दितलो. तर आमच्यो जायत्यो गरजो आसात, त्यो पवित्र सभेच्यो गरजो आसात, त्यो आमी देवा मुखार घालून मागुया आनी आमकां मदीं करून जेजू देव सदांच आपणावपाक, तो जिवितांत सांबाळपाक आमकां तीस कृपा देवा लागीं ह्या मागण्या उद्देशी मागुया. आमच्या पाप साहेबान, विस्तांनी आनी पाद्रींनी आपल्या शेड्याच्या काळजांत सर्गीच्या वस्तूंचो मोग घालून आनी आदला वावरांतल्यान सर्गीची गिरेस्ताय आपले पोरजेक वांटून तांकां देवा लागीं कृपा मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कोरोना व्हायरस ह्या नव्या रोगाक लागून जायतीं भाव भयणां कश्टांत त्रासांत आसात. तांची काळजी घेवंक आनी आपल्या हाताका लागलेले पुरजेक बरे भाशेन सांबाळ करूंक देवा लागीं मागुया. आमच्या कुटुंबांनी सर्गीच्या वस्तूंचो उदीक मोग करून आनी संवसारी वस्तूंक फावो तो मान घेवन खरी गिरेस्ताय देवाचें राज म्हूण वळखून तें एक दीस आमकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. संवसार 4 दिसांचो म्हूण वळखून आमी सगळ्यांनी आमचें मौन काळीज सर्गीच्या
सर्गेच्या वस्तूंचेर दवरूंक आनी सर्गेचे वाटेर आडखळ जाता ते सगळे पयस करूंक देवा लागीं कृपा मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेत आसात आनी कश्टावतात आनी 4 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय, पिडेत कश्टातल्यांक बेगीनच बेकवणी आनी मेलोल्यांक शास्त्राचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बाबा, तुझे मुखार कांतिकायली मागणी आमी दवरल्यान ती तूं मानून घे आनी तुजी खुशी जाल्या ती आमकां फावो कर. हे आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दाना तयारीच्या वेळार आमी गीत घेवया. CA पेज नंबर 44. CA पेज नंबर 44. मोशा बाबा भयणू, हे मोचे आनी तुमचे कुडीदार विसरून परबेदार देवा बाबाक आमकां तसले सावगोड मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नखे पवित्र सभेच्या दाराक सर्वेस्पर सर्वेस्परा, तुज्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती दिणी आमी तुका भेटयता. ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हे आमी मागता आमच्या सुन्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक निर्वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बाबा, सर्वपरमेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वदाय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सभे आनी जियेतां भोंवतां आनी आसां. आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. दोगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो पूट बघून आमी भरवशान रावता. ते पासत आतां प्रभुता बरोबर तुज्या अजापांचे पदवेची दिनवासी कडच्यान आमी स्तुती गायता. पवित्र प्रभू, आमचो सर्वेस्पर, स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान.
Usagi tuka soy soy, sabes peranche nafi antaka soy, usagi tuka soy soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन गोश्ट मरण ससत वेच्या आदी ताणें उलो घेतलो, तुका दिन वासून तो म्हणलो, तो आपल्या शेसान दिलो आनी उडे. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसान दिली आनी उडली. तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासरी कराराचें हें रगत. पापकांचे मोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. महाभारताचो गूढ घोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शिवतल्याक आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे त्रितुमेचेर विस्तारतली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नरी आमच्या गोवी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो दवरून दिल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोदेत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखार व्हड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत तुजे तिचो पती, भाग्यवंत तुजे वास, भाग्यवंत दोन दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगतान तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू दय, पवित्र आत्म्याच्या एकमुळान सर्वोदवेदार बापा, सर्वोत्तर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजू देव्याक आयज जायत्या लोकांक उमऱ्याच्या संस्कारांतल्यान घेवपाक जायना, कारण हे बरेकार पिडेक लागून आज आमच्यो इगोर्जो बंद आसात. पूण तरी आसतना जेजू आपल्या उतरा उदेशी आमचे सभेक येता, आमचे सभेक रावता, आपल्या उतरांतल्यान आमचे लागीं उलयता आनी आयज तो आमचे लागीं उलयला. आपणाक सदांच सेवा करपाक आनीक आपल्याचे राजाचे गूट आपणावपाक. तर इगोर्जो बंद आसत पूण आमचे दळ पुण्य करपाचें, दुसऱ्याक भोगसणें घेवपाचें, देवाच्या राज्याक सद्दां दुसरें पुण्य करपाचें आमच्यान बंद करूंक जायना. तें चालूच आसूंक गरज. हे भाशेन सर्गीचे थेवे एकठांय त्वरीत आमी रावून अनेक दिसा
आमी एकठांय केलेल्या त्या वेळ पासून आमकां सासणाचो देवो तोच जेजू सर्गीच्या राज्यांत रूप रूप पडून फावो जावं. बरे मनान धरून आमी ह्या संवसारांत आमचें जिवीत बऱ्या पद्धतीन मेटोवन आनी जायते बऱ्या करण्यावदेशी सर्गीचे देवे आमी आपणावन जोडले आमकां त्याच आत्म्याची कृपा निवड जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान बाबा लागीं मागुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां दवस आनी आमकां दायमीक पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येल्या आमी भरवशा मागता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सौर पाकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक पळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताक राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांत सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. मागीर मग आमी एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप केले आमची काकूट. देवाचे शरीर संसाराचे पाप केले आमची काकूट. देवाचे शरीर संसाराचे पाप केले आमकां शांती दी. वासा जेजू स्वर्गीचो देव जो आमच्या जिवितांत भितर सरून आमचे सगळे रावंक सोदता आनी आमकां जोडलेल्या ह्याच देवाचे सदांच उरपी आनी ह्या देव्याक चिकटून रावपी करूंक सोदता. ह्या देव्याच्या जेवणाक पयल्यान ते आमी सगळीं सुवागी. सुमियान देवीच्या भितर येवचे हें म्हाका फावना. तुजे ओत्वीक कुमन्यांचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं सासरल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Jesus, you
म्हणुया. सर्गेच्या बापा, तुझ्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरामट्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं ससराचें जिवीत आमकां मेळचें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मोगाट बाबा भयणो, एक सत्राय आपयता. आमचे बागन बार्तोलोमेवाचे नोवेन ऑगस्टाचे 21वेर सुरू जाता आनी 30 तारखेर परब पडटा. आमी वर्साच्या वर्सा भावार्थान बरे उमेदीन नोवेन करताले आनी बरोबरी करताले. पूण अंदूच्या वर्साक अशें करूंक आमकां मेळना. पूण तरी आसतना आमी येवजिना. 9 दीस आनी परबेचो दीस धरून ही नोवेन सदांचे भाशेन आमी तुमचे मुखार दवरूंक लायव्ह करून CCTV हाचेर दाखोवंक. म्हणटच तुमकां घरांत दीस पडटे नोवेनाचे मीस, तशेंच बार्तोलोमेवाचो तेर्स आनी हेर गायनां साल हातूंत वांटो घेवपाक मेळटली. आनी हे पासून थोडोसो कोर्स जावपाचो आसा. आमी सदांचे भाशेन आमच्या सॅक्टराच्या फुडाऱ्यांनी दिवन हे दिसता तुमच्या घरांनी धाडटले. खुशे मनान घालचें, कोणाकूच फोर्स करिना. आनी तुमी घालिनासल्यार पासून तुमचेर कळ राखात जायना. घालता तेन्ना बरें मनान घालचें आनी ती लिस्ट घेवन येतात तांकां बरे भाशेन घेवची. आनीक हे भाशेन तुमचो आदार दिवन ही ह्या नोवेनाचो आनी परबेचो जो कोर्स जावपाचो आसा, थोडोसो कोर्स जावपाचो आसा, तो तुमी हे भाशेन भरून काडून आदार करचो. दुसरे सुवातेर हे पयशे बेजरून ते आमी आमचें काम चलता. इस्कॉलाचें रेनोवेशन करपाचें 6 दिसान म्हयनो सुमार जालो हें काम चालू आसा. खूब तेसपेस इस्कॉलाचोय आमच्या जाल्लो आसा आनी जावचो आनीक आसा. कित्याक हें काम जाल्या उपरांत पेंटींग करपाचें आसा आनी न्यू वायरिंगूय करपाचें आसा. ते पासत तुमची मजत हांव मागता. तरी तर हो कार्ड एकदम म्हारेकार कार्ड जोडपा वाटेन तुमकां पडटा ते भाशेन तुमी दिवचें. देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालूं. जेजू सर्गीचे देवाक आपणावन सदांच तुमच्या जिवितांत सांबाळून दवरूंक वचून या क्रिस्ताचे शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा.